प्रॉपर्टी वेव्हाराचेर स्टॅम्प ड्युटी वाडली. 50 लाखां वेल्या वेव्हाराचेर पुज्य 50% वाड. रियल इस्टेटवाले म्हणटा 50 लाखाच्या स्लॅबाक हात लावंक नाशिल्ल्यान सामान्यांक थाकाय. युके विजाचो इश्यू तडीक लावपाचे घर मंत्री अमित शहाचे उतर. मायनिंग ब्लॉक एक्सपोर्ट ड्युटीचेरूय चर्चा. घर मंत्री उपराष्ट्रपतीची गाठभेट आटपून मुख्यमंत्री गोंयांत. दाबोळे आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचे काम बंद पडचे ना. फुडल्या सप्तकात फ्लायटींचे डिव्हिजन. आंतरराष्ट्रीय विमानां मोपा देशी दाबोळे देंवतली. मुख्यमंत्र्याचे आश्वासन. कला अकादमीच्या कामाक टॅक्टॉन बिल्डर्साक नॉमिनेट करपाची सुचोवणी कला संस्कृती खात्याचीच. काब्राल म्हणटा फायल मागोवन चवकशी करता. मुख्यमंत्री सांगता तशी कारवाय. गोंयांत पयलीच सोलर इलेक्ट्रीक हायब्रीड फेरी सुरू. 4 कोटींची फेरी चलतली. चोडणा पणजे मार्गार 60 पॅसेंजरांची तांक. केंद्रीय मंत्री सोनोवालान फ्लोटिंग जेटी केली लॉन्च. मुरगांवच्या उदरगतीक गरजेचो प्रकल्प उबो जाता. बंदराचो सुदार टर्मिनल जाले उपरांत क्रुजाचो आंकडो आयात निर्गत काम धंदो रोजगाराच्यो संदी वाडटल्यो. मुख्यमंत्री उलयलो. कर्नाटकाच्या शिक्षण संस्थांनी हिजाब बंदी लागूच. हिजाब बंदीचेर सुप्रीम कोर्टाच्या खंडपीठाचो विभाजीत निवाडो. प्रकरण पावले सरन्यायाधीशा कडेन. वतले 3 जुईजा वा मोठ्या खंडपीठा कडेन. 4 दिसां भितर नळाक उदक आयलें ना जाल्यार नागझरच्या बायलांची चांदेल मोपा रस्ते आडावपाची शिटकावणी. 15 जाली नागझर नळ सुके. कळशो घेवन लोक रस्त्यार. मिरामार कांपाल दर्यादेगेर पर्यटन ऍक्टिव्हिटी विशीं थळाव्यांक धाकधूक. आमदार म्हणटा पर्यटन खात्याचो रोपवे सारकेल्यो ऍक्टिव्हिटीचो प्लान दिवाळे उपरांत प्रेझेंटेशन. फुडल्या म्हयन्या सावन गोंयांत 41 वेलनेस केंद्रां. 8 ते 12 डिसेंबर वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेस. आयुष हॉस्पिटलाचें उक्तावण. रायबंदरा आयुर्वेद युनानी सिद्ध होमिओपॅथी ओपीडी. मुख्यमंत्री उलयलो. देशात कोविडाच्यो नव्यो 2786 केशी. 26,000 वयर ऍक्टिव्ह केशी. धुळेरात जुलय 2023 मेरेन टर्फ रेफ्री टीम ऑफिशियलांक विमो. चलयांक अंडर 14 अंडर 17 लीग सर्ती. प्रोफेशनल लीग लायव्ह. कायतानाचो विजन डॉक्युमेंट. 100 वयर क्लबांच्या तेंक्याचो दावो. पीडब्ल्यूडीत 500 इंजिनियर उणे आशिल्लो स्टाफ मरून काम करता. सरकारी बिल्डिंगो राज्य आनी नॅशनल हायवे ड्रेनेज रिपेर पीडब्ल्यूडीचेर कामांक कळाव जातलो. मंत्र्याचो अलर्ट. आज मेरेन गोंयांत पावसाचो येलो अलर्ट. चडशा सुवातींचेर पावस. गोंय वेधशाळेचो अदमास. नैऋत्य मान्सूनाची परतीची तयारी. पणजे आनी वास्को स्मार्ट सिटी टॅग मेळोवप कठीण. धारबांदोड्याक आदर्श तालुको करप शक्य. स्मार्ट गांवूय करप शक्य. मंत्री सुभाष शिरोडकार धारबांदोड्या उलयलो. आठ लाखांच्या कोकेन ड्रग्सा सयत पर्वरे पुलिसांनी पुण्याच्या ऋतुराज पांडेक केली अटक. ताचे कडच्यान 80 ग्रॅम ड्रग्स केले जप्त. संरक्षण मंत्रालयाचो डिफेन्स एक्स्पो हे खेप गुजरातांतल्या गांधीनगरात 18 ते 22 ऑक्टोबर मेरेन. 12वो एक्स्पो प्रदर्शनात भूसेना, हवाई, नौदळ सुरक्षा प्रणालींचेर लक्ष. जम्मूत बिगर थळाव्यांक मतदार वळेऱ्यांनी घालपा विशीं वादग्रस्त आदेश फाटीं. कमीत कमी 1 वर्स जम्मूत राविल्ल्यांक मतदार करपाचो प्लान. बोवाळ जातनाच आदेश फाटीं. नोटबंदीन निर्धारित हेतू साध्य जालो काय ना? सुप्रीम कोर्टाचो केंद्र सरकार आनी भारतीय रिझर्व्ह बँकेक नोटबंदी आड याचिकेचेर प्रश्न. Share market gap up open. Nifty 250 point चढलो. सेन्सेक्स 58,200 पार.